सांगा दिवचाक तुका नेमला लग्ना बेसांत मोगान एकटावन कुटुंबा जिणे कामकां ताणे विंचला ये तर सुरवात करया कुटाम रुपीत करया देवाक मानवून मोगान जियेव्या कश्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया म्हज्या जिणये बुकांतलीं पानां म्हज्या जल्मांत लिखतना सर्गी बापान जिणये वाटेर म्हजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला लग्ना बेसांत मोगान एकटावन कुटुंबा जिणये कामकां ताणें विंचला ये तर सुरवात करया कुटाम रुपीत करया देवाक मानवून मोगान जियेव्या कश्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया एकामेका खातीर केदनाय वेळ आसूंक जाय सोडदोड सोशणी कायेन कुटां मुखार व्हरूंक जाय मोग मैपास मागणे राजार कुटुंबांत आसूंक जाय मालगड्यां सोमान भुरग्यांक ल्हानतावन शिकोवंक जाय एकामेका खातीर केदनाय वेळ आसूंक जाय सोडदोड सोशणी कायेन कुटां मुखार व्हरूंक जाय म्हज्या जिणे बुकांतलीं पानां म्हज्या जल्मा दीस लिखतना सर्गी बापान जिणये वाटेर म्हजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला ये तर सुरवात करया कुटाम रुपीत करया देवाक मानवून मोगान जियेव्या कश्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेश्वर बाप्पा आमचे तुझे आशीर्वाद घाल आयसो दीस रसल्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता प्रत्येक तरान ज्यो आसली आनी निताचे तुझे आशीर्वाद घाल आजाराचे सक्रामेंत तूं तांच्या सांगात राव पवित्र आत्म्याची ससाई मागता देवी कृपा तांचेर मागता तांकां बेसावडी नेटे तांच्या सर गरजनी पाव तांकां तूं चलय
तुज्या वाटेनी तांकां सरय म्हूण मागता तुजी आदार करपा बेसा भाशेता तशेंच आमच्या मलगड्या पासत अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबात अंतरलेल्या सर्वां पासत मागता ह्या घडी बापाच्या आत्म्याक ससनसो विशय मागता आबांचो व्हडली मायेचो आखयांचो बापूंचो सगळ्याचो उडास काडटा ससनसो विशय दी तांकां येसुया आनी निरंतर प्रकाशाचेर पावून दी समाधानी तांचो आत्मो विशय घेवन दी आमेन उलगतले सर्व आत्मे साल्वार जावच्या खातीर मागता तशेंच आमच्या घरा सर्व कामां सुसूत्र रितीन जावंक प्रत्येक तरांनी लग्नाचें कार्य हे व्हडले योजन यशस्वी तरान फळाफळीत जावंक दैवी कृपा मागून म्हणया आमच्या बाप्पा सगळी चार तुजें नांव पयलीं जावं विराज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे स्त्रिया आमशिता तशें आमच्या पाटकां बोस आनी आमकां ताळणी पडून दिनाका आमकां दिवार नामान प्रिये कृपेन तूं बरलेले समी जेजू तुजे सांगाता आसचे भितर तूं सदैव आनी सदैव फावट तुजे खुशीचे जेजू आनंद बाप्पा आनंद पुता आनंद पौरत म्या जेजू बळे आनी कालत्या काळजाच्या मुलेच्या बोधुलो बी गाणला जा तूं बाप आता म्हणजे सांज दे बाप्पा देवा गेले आपली आमच्या रगण्या सगळीच्या म्हणजे तब्याची मोत पडाय म्हाका सांभाळ बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन सोम्या वासुया तो बरो सोम्या वासुया तो बरो सोम्या वासुया तो बरो मोगा परिमिता सोगोरो दिनवासोलय सोम्या सर्वै काळी वारकांडलो महिमा संसार काळी प्रश्न तो सल्लाणी या संसारी राया मा सर्वांचो सदा काळी सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिता सोगोरो मोगाळ पुत्रा सोवे सदांची आशीर्वादी आमकां जेजूच्या पपयत काळजा त्या तुज्या आदी तुजे आशीर्वाद सदापसाचे कृपेन निवड आमकां आमचे किंवा आमच्या स्मरणते बाबाचे पुताचे आनी पवित्र Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth,
blessing forever. Days of man are like the green grass, it flourishes like a flower. It's gone with the wind, passing over, no more will it be known. हवानी तुबा मोगा राको नासल्या वायच्या या दिसा आयच्या न्हय आमी दोगां एक जाल्या लग्ना बेसांत तुजो जावन उरतलो ह्या फुडार रस्त्याच्या कुशीकार आमच्या लोकांच्या साक्षी मुखार बांदूंक आमचो फुडार सोडलो लग्ना संस्कार तुजी जावन उरतेली सदांकार एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका गिर्दीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदेस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका लग्नाच्या जिणेन केदना विघ्न अनवारा येते तेदना मोगा सोहो बांद हो सदा मोगा गटुरो कोणाच्यानी तो तुटोंक जायना दूख पीडा कष्ट येतना हाताक हात सदां नी दिव्या सुखम चैतन्य करताना निरास कांयपणी भोगताना तितवून मोगान बामी सल्या एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका गिर्दीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदेस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका मोगाच्या जॉस्ली आणि जॉस्लिन नीता लग्नाचो बेस जोडून तुमी हांगासर ह्या देव मंदिरांत प्रवेश जावंक दारवट्यार हजर आसा दिसाच्या बलिदाना वेळार हो बेस तुमी स्विकार करतात त्या संतोशान तुमी हांगासर आयल्या तुमची आवय बापूय आसात सैरी धैर्य इश्ट मित्र सर्व आमी संगाता मेळून तुमकां बरें मागता आनी सांगातास हो लग्नाचो बेस स्विकार करचे खातीर ह्या देव मंदिरांत तुमकां स्वागत करता Yang sempurna, baby, semua
सगळो सामका दिताय देखून तुजो पाटलाव करता तुका सगळो सामका दिताय देखून तुजो पाटलाव करता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. लग्नाचो बेस देवान भुमी वैकुंठांत तरायलोलो आदाम विवेक सांगता हाडच्या मारिपात आणि तो वळतावन आज प्रियांत दादलो आनी स्त्री सांगता येता आनी लग्ना बेसांत एक वतून आपलेंच म्हणलें एक कुटाम प्रारंभ करता आनी तसल्या एका बेसाक जॉस्ली आनी जॉस्लीन नेता तुमी आयती आसात. आज तुमचेंच म्हणलें एक कुटाम ह्या बेसा मारिपात प्रारंभ करच्याक. लग्न आख्या जिविताचो संभ्रम सांगातपणान आखेर पर्यंत तुमी एकामेका विस्वाशी रावोंक मोगान एकवटान जियोंक गरज आसा सुमयाची ससाय ते मानून घेवन ह्या बलिदानांत तुमी जेजूक भेटोवंक प्रयत्न करतात. तसो जेजू आपणाकच पवित्र सभे खातीर भेटोवन दिल्लो एकामेका खातीर तुमी भेटोवन दिवच्याक तुमकां खंडीत जावनी आपल्या बेसावांनी ह्या बलिदाना वेळार भरतलो. तुमी उबारचे मागणे सर्वेस्वर देव मानून घेवं आनी सांगताच तुमचे सोवे हजर आसलेली आमी सुमेस्त मागता ह्या बेसांत तिरासनेन तुमी फुडें वेचात. आमी उबारचे मागणे सर्वेस्परातय ताणें मानून घेवच्याक देवान आमची पातकां उणेपण अस्कतकाय वळखून घेवया आनी आमकांच ह्या बलिदानाक तयार करया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसोत भगवंतान संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती कराम प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. देव म्हळ्यार मोग. सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतले वासा म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक देव मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारीत धाड देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापू केलो. मोग हातूं आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकाचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाटयलेल्यान. मोगाचे न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यारय आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोग ही आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाचें उतर हें देवाचें बरें उपकार. आत्मो म्हजो सुम्याक नावारता देवा म्हज्या तारुकातय उल्हासा. आत्मो म्हजो सुम्याक नावारता देवा म्हज्या
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे शोभे आसो जुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय तुमया तवळ जेजून सिसांग म्हणे हो म्हजो उपादेस हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीतय आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फर्मायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साखर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें तें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापात हांव आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सरून वचून फळ उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तें तुमकां दितलो देवाचे उतार्ये वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आनी प्रत्येक जावन जॉस्ली आनी जॉस्ली निटा उबार दोंगर पळयतना आमकां पयस जावन पळोवंक भोव खुशी दिसता थंय या सोडया म्हणलो अनुभव आमकां खंडीत ती वडणी येता आनी त्या देखून आमी पळयता आमच्या भोंवतणी साबार दोंगर उबार तपकट तसले जागे आसचेय जावं पुरो आमच्या मंजुरांत ताच्यागी वर्ते हांव पळयता आग्रारांत इगर्ज थंय उबार पर्वतार आसची आनी तिके फुडें गेल्यार बेलतांगाडींत आमी पळयता थंयसर गडाई फातर आसा जमालबाद कोटे आनी ताचे फुडें पयले वेताना शिरताडींत आमी पळयता कोणाजकल आनी अशें आमी पळयत आसतना आनी साबार जाणांय खंडीत जावणी तुमचे मदलीं आनी हांवें थंयसर त्या जाग्यांक सोडून गेलां एक न्हय दोन जाग्यांक नंदबेट्टा गेल्यार मैसूर थंयसर आमी पळयता पूण थंय वचूंक आमकां जाय म्हूण बगता पूण मुळांत वेताना आमकां बगता की आनी मुखार फुडें सोडून वेताना ही चडणी कोणें चडची थोडे फावटी पावते परी चडच्याक वाटय ना फातर दंटून पडचे तसले बोली झाडां असलीं कांटे आनी मदें रावया म्हणून आमकां बगता पर्वत सोडच्या की फाटी या जाल्यार आमी एक चॅलेंज कानून मुखार गेले हांव जाल्यार थंयसर पावुल्लेंच आमी एक साधन केल्लें म्हणलें बरी आमकां बगता एक साधन केलें आनी साधन केल्ल्या वरवीं असलें एक प्रशांत वातावरण आमकां बगूंक मेळ्ळें अनुभव करूंक मेळ्ळें आनी थंयसरच आमी रावया म्हणलें तसलें एक चिंताप जेजूय रुपांतर जातना उबार पर्वताक ताबोर गेल्ले थंय आपोस्तलांक बगुल्लें आमी सकला देंवून वेचे नाका हांगाच रावया 3 तंब मारया आनी त्या तंबा भितरच आमी रावचें बरें म्हणलें तसलें भावा भयणीनो
आनी मोगाच्या जॉस्ली आनी जॉस्लिन नीता आज लग्न म्हणल्या ह्या पर्वताच्या मुळांत तुमी आसात. लग्न एका पर्वताक सरी केलें जाल्यार तें आमी पळोवच्या पर्वताच्या गितें उबार. कित्याक आमचें जिवीत कितल्या अवधेचें वर्सांचें म्हणलें कोणूच आमी नेनाव. आनी तुमी सांगाता येवची तुमी नेनात. त्या देखून दीस वेता वेताना लग्न म्हणल्या त्या पर्वताक तुमी सोडून सोडून वचूंक आसा. आनी थंयसर चडटा चडटना हांवें येदोळ सांगलेल्या प्रमाणे पर्वतार चडसो अनुभव तुमकां खंडीत जाता. सगळ्यांनी नंदीगुड्डा बेट्टा गेल्ले बरी बसार वेचें रोड बरो आसा. थंयसर पावल्या उपरांत तशें न्हय. लग्ना जिवितांत खंडीत जावनी असलो अनुभव तुमकां आसतना पूण लग्न तुमी मुंदरून वेता आसतना आख्या जिविताचो संभ्रम तो घेवन म्हणून थंयसर तुमचें पैन पंथाक पावता आसतना तुमकां खंडीत जावनी भोगतलें. आमी सांगातपणांत सांगात आयलेलें हांव सार्थक जालें. आनी त्या देखून मोगाच्या जॉस्ली आनी जॉस्लिन नीता आयच्या वाचपांत आयकलेल्या प्रमाणे जेजू म्हणटा तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यान. त्या देखून लग्न कितें आसा एकामेका सांगाता येवचें देवाचेंच एक निर्मोणें. कशें भुमी वैकुठांत आदाम येवेक देवान सांगाता हाडलें रचून तशें तुमकांय ताची रचना जावन रचलेल्या देवान सांगाता हाडलां. सांगाता सांगातपणांत तुमी जियोवन संतोशान तुमचें जिवीत तुमी तें जियोवचे खातीर. आनी त्या देखून म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हें हांव तुमचे लागीं उलयलां म्हणटा जेजू वांजेलांत. त्या देखून जिवीत जावन आसा तें सोम्याच्या मोगांत राबून तसो मोग तुमी एकामेका दिवन त्या संतोशांत सार्थक करचें आसलें. आनी त्या देखून जेजू म्हणटा बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. त्या प्रमाणे तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आनी जेजून बापान कसो मोग केलो म्हणलें आमी जाणाव. जेजूक ह्या संवसारांत ताणें धाडलो आमची सोडवण करचे खातीर. आनी जेजून आमची सोडवण केली आपणाकच त्याग आनी बलिदान जावन भेटोवचें मारिपाक. ताणें उबार दोंगर सोडूंक आसले ताच्या जिवितांत. निमाणें कालवार पर्वताचेर थंयसर जेजूक कुर्सार मारलेलो आमी पळयता. ताचें पैन ताणें राबोवंक ना. बाबाचें मिसांव जारी करचे खातीर मुंदरून मुंदरून तो गेलो आनी थंयसर तावन उपरांत तो पुनर्जिवंत जालो. तशें आमी समजता. जेजू म्हणटा तसलो मोग दादल्यान आनी स्त्रियेन प्रत्येक जावन एकामेकाक करूंक जाय आनी एकामेकाक समर्पणांत भेटोवन दिवंक जाय. खतखड आयब मिरी नातलेले तसलो मोग म्हणटा सांव पावलू. आनी जेजून आपल्या पवित्र सभेक पतीन कशी घेवन आपूण हरेत जावन ताणें आपणाकच भेटोवन दिलो. तशें पती पतीनेन सांव पावल म्हणटा एकामेका तांणी भेटोवन दिवंक जाय. तशेंच आमी समजत आसतना ह्या लग्ना जिविता विशयांत तोबिताच्या पुस्तकांत आमी वाचलें जाल्यार ह्या जिविताक फकत जियेवंक आमकां जाय म्हणलें तसल्या त्या भग्नांनी फुडें वता आसतना मागण्याचो आदार खंडीत गरज आसा. तोबिताचो पुस्तक अध्याय 8 वाक्य 4 तावन 8 पर्यंत आमी वाचतना हें वाचप म्हणटा तोबियास अंतुळनातावन उठलो आनी ताणें आपल्या पत्नीक म्हळें
म्हज्या भयणी उठ सर्वेस्परान आमची काकुळत करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया. आनी ती उठली आनी तांणी मागणें सुरू केलें आनी मागणें सुरू करून निमाणें तांणी उडासांत पयलें हाडलें आदांव येवे विशांत. एक सुर्यासचें बरें न्ही देखून येवेक रचलें सांगातीन जावन आनी ताचे सारकी एक सांगातीन करुया म्हणून सर्वेस्परान म्हणलें तें. आनी तो म्हणटा सर्वेस्परा कुडीच्या वंदणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना. बागार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिची काकूळट कर आनी आमची उतर प्रायपर्यंत संतोशान सांगाता जियोवशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें आमेन आमेन. म्हळ्यार तशेंच जावं तशेंच जावं. त्या देखून मागणें जिवितांत खंडीत गरजेचें आनी गरजेचें मागणें आमी करचें तें प्रामाणीकपणान विस्वासपणान सांगाता दादल्यान आनी स्त्रियान जियोवचे खातीर. त्या देखून तुमी एकामेकाचो उजवात धरून खंडीत उतार भास दिता आसतना मोगाचो आनी एकवटाचो गुर्त जावन म्हणटात तुमी ही मुदी तुका दिता. विस्वासपणाचो गुर्त जावन ही मुदी तुका दिता. आनी तशेंच एकामेकाक उतार भास दितानाय तुमी म्हणटल्यात ही भास हांव तुका दिता आसतना तुजो मोग करतलो लेखतलो आनी तुका विस्वास सांगातपणांत तुज्या हांव जियोवंक फुडें वेतलो म्हणून. त्या देखून मागण्याची गरज आसा म्हणजे आमी समजतना विस्वासपण एकामेकाक गरज आसा. प्रामाणीकपण गरज आसा. जिवितांत सांगातास मोगू तो खंडीत जावनी गरज आसा. तुमी दिवची ती मुदी घालची बोटाक तुमकां उडासान तो हाडून दी. सांगातास तुमी एकामेका उजवा हात धरुल्लो तो उजवा हात तुमच्या एकामेका हातांत तुमी फुडें वेता आसतना मेळयतना लग्नाचें जिवीत त्या जिविताचो दीस तुमी प्रारंभ केल्लो उडासांत हाडून दी. आनी एक बरें सुगुणी कुटाम तुमकां पवित्र सभेक तुमी दिवच्यात आनी तशेंच सामाजीक दिवच्यात. सर्वेस्पर देव तुमचे सांगात आसून आपल्या बेसावांनी भरून दी. आनी अशें फुडें वेता आसतना सुखान जावं दुखान जावं पिडेन जावं भलायकेन जावं तुमी एकामेका संगातपणांत रावून तुमचें जिवीत सदांच तें दादोसपणान जियोवंक सर्वेस्पर देव तुमकां पावो करून दी. आनी एक दीस तुमी लग्ना जिवीत आख्या जिवीत संभ्रम म्हणून घेतिल्लें तें तो पर्व सोडटा आसतना जाल्लो तो अनुभव समाधान शांती तुमकां सदांच ती प्राप्त जावं दी म्हणून आशेवन हो लग्नाचो बेस जोडच्याक तुमकां हांव आपोवणें दितां. पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विस्वासी राबोवंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासो तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. जॉस्ली आनी जॉस्लीन नीता कोणेच बॉल करिनासतना आपूण पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावं तुमी हांगा आयल्यात. वय आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉस्ली स्टॅनली रॉड्रिगास तुका जॉस्लीन नीता डिसोजा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन
तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून बस दिता. हांव जॉसलीन नीता डिसोजा तुका जॉसली स्टॅनली रॉड्रिगसाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतलें आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलें आनी तुका मानान लेखतलें म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी हे भांगाराचे नग तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जॉसलीन नीता डिसोजा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका हांव दितां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जॉसली स्टॅनली रॉड्रिगस म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी हांव तुका दितां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाच्या भावां भयणीनो, लग्ना बेसान एकवटलेल्या जॉसली आनी जॉसलीन नीता ह्या आमच्या भावा भयणीचेर राशींनी आशिर्वाद वचूं म्हणून आमची मागणी सर्वेस्परा समोर आमी आतां उबारया. सर्गेंच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज स्थापीत करच्या तुवें भगेवंत पाप साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणीक मिसलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. जॉसल्या आनी जॉसलिना मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचों आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच सदां दोशी जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. जॉसल्या आनी जॉसलीन सताच्या नितीच्या मेटांनी चलों मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणयेन परसळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. जॉसली आनी जॉसलिनाचो हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंद बरी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श कुटुंब जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं एकामेका सरदोड करून बोगसून क्रिस्ता सागसांव जियोंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबांच्या सोमेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तीं सगळीं एकवटान रावों आनी माया मोगान जियों म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या दोनी कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्ल्यांक तुज्या राजान घे. सर्गी तुजे मुखामळ पळोवन तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर्वेस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेन माया मोग रास करूं. पती पतीन एकामेकांतय विस्वास सांबाळूं. अशें सगळीं क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्तच्या काळजांत रास करूं. जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उग्या बायला संगी अर्पिता बापा, काळजा आमची हात झुकून दिता तुका. कल्पे सारे दूख मोग संतोष
हात रोपून दिता तुका confessare दुःख मग संतोष आणि सुख बदल तुझ्या मासारता confessare दुःख मग संतोष आणि सुख बदल तुझ्या मासारता. बाबा बहिणीनो, आमचे बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मांडतात असलें जावन मागात. सातंतलें बलिदान आपल्या मनाने माहिती प्रितीच्या बापा, संतोष भरीत काळजान आमी तुका वोगताव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय, तर तूं तांचो खरो बापय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ्ळ. हे आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धरून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत ते वारोवतलें, हें म्हज्या आवडासाक करात. Bavardaso gut pergatuya. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुन्हा जीवन आम्ही परगडता, तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतेल्या मा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागताव. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापाक सरबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. प्रत्येक आशिर्वादाच्या मागण्याक ओकले नवऱ्यान आनी दिंबी घालची. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलें. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळसांनी एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो भावार्थांचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर जॉस्ली आनी जॉस्लीन नीता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी तुजे लागीं मागताव.
बाबा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ते भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं आपूण बांदून हाडतात ते कुठाम मिनतेन ती सांबाळूं आनी शुभ वार्तमानाच्या शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदें जावंक ती तांकां तयार करूं हे तुज्या दुवे जॉस्लिन निताक सुबाम देण्यानी बरो पतीने जेणे आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोवं ह्याय तुज्या पुता जॉस्लीचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल विस्वासी पती तो जावं आनी करो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं मगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अतिरेकतात तशींच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावोवं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावाक तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तुजी येताय आनी रासभर चलयताय ससनाच्या शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो माया गोड कळकूस जावन एकामेकाक शांती दियात सर्गीचे वाण तुझ्या मासा रक्ताचे आत्म्याक आमच्या दैवीक पोश जोडच्याक आमी जिवीत सजना तयार केलाय सर्गीचे वाण तुझ्या मासा रक्ताचे उगडला आमचे काळजादार मागताव आमी तुका येवकार अज्ञात आमच्या सदां कणबेडा जिवीत आमचे सदां नंदन कर
प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, जॉसली आणि जॉसलिन निथा तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली रावू आनी आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. ती दोड्या आशिर्वादा व्हंकले न्हवऱ्यान तकली बागावन धरची. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलो पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान भरूं आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. विश्वास दवरून जिणेंत तूं ये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना. सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत. काळजां हीर आमची मोग आफसांत संगात आमी चलया अकेत पर्यंत. देवान विचून